A joint Aadhaar enrollment and correction camp by Seva Sanstha Dhonshi Bandroda and Kundai Panchayat began at the Panchayat Hall. Inaugurated by Mithil Davlikar, Premanand Shirodkar, Sarpanch Sarvesh Gowde and others, the camp will run from July 28 to August 1st, offering services from 10 a.m. to 5 p.m. 15 वर्सां तरी तुमकां तातूंत कांयच करेक्शन जावपाक ना अशें धरून तुमी सगळे जाल्यार ते बेनिफीट तुमकां मेळना. त्या खातीर प्रत्येकान आज हेजो लाभ घेवचो, चडांत चडांत जितले हांगा उपस्थित आसात तांणी तर घेवचोच. त्याच बरोबर फुडले 6 दीस आयज धरून 7 दीस कॅम्प चालू उरतलो. त्या खातीर तुमचे जे शेजारी आसा, फ्रेंड सर्कल आसा तांकां प्रोत्साहन करचें की हेचो फायदो घेवन तांकां बेनिफीट करून घेवचो. त्याच बरोबर सगळ्या पंचायती कडेन विनंती करता की जाता तितले बेनिफीट आपल्या वॉर्ड जे मेंबर्सांनी प्रयत्न करपाक जाय की चडांत चड पार्टिसिपेशन ह्या कॅम्पाक जातलें. हेचे फुडें अशेंच कॅम्प मागीर ते पंचायत किंवा सेवा संस्था मार्फत किंवा आमच्या ट्रस्टा मार्फत प्रत्येक गरजू लोकांक दिवपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो अशें नमूद करता. आधार कार्ड आज कधीच म्हजो सुद्दां प्रॉब्लेम जाता. आधार कार्डाची डेट म्हजी दिल्ली म्हाका कडेन प्रॉब्लेम जावपाक लागलो. ते सुद्दां हांगा रेक्टिफाय करून घेतला.